Catch it. नाही, वर वर वर. हा, कार्यक्रम पार पडतोय. युथ फेस्टिवल आणि उदरकर मंदिर आयोजित. नमस्कार सगळ्यांक. आयज आमचो जो युथ फेस्टिवल जो ऑर्गनायज केला उदरगत मांद्रेम संस्थेतर्फे, तेचो आयज दुसरो दीस. पयल्या दिसा युथां खातीर क्वीज कॉम्पिटिशन आसलें जें काल जालें आनी आयज स्पोर्ट्स आसा चेडवां खातीर आनी बॉयजां खातीर आनी गर्ल्सां खातीर. सो गर्ल्सां खातीर आमी क्रिकेट दवरले आनी बॉयजां खातीर फुटबॉल आसा जो सांजचो स्टार्ट जातलो 2:30. आतां क्रिकेट 5 मिनटान स्टार्ट जातली. उद्घाटन आमचें जाल्लें आसा आनी सगळे जे प्लेयर्स फर्स्ट टीम मांद्रेम आनी मोरजेम खेळटली. सगळ्या गांवांतल्या टिम्सांनी पार्टिसिपेट केला. सगळी गर्ल्स आमची सामकी तयार आसात खेळपाक आनी फर्स्ट टीम मांद्रेम आनी मोरजीम, हांव सगळ्याच टीम जितले 9 टिमी आसा सगळ्यांक ऑल the best म्हणटा आयच्या क्रिकेट टोर्नामेंटा खातीर. आनी सांजचे जे भुरगे खेळटले बॉयज आमचे तांकांय ऑल the best म्हणटा. आनी फाल्यां आमचो युथ फेस्टिवल जो मेन इव्हेंट आसा जो सांजचो 2:30 3 सुमार सगळ्यांनी आमच्या आपल्या सगळ्या फ्रेंड सर्कलांक घेवन आनी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीतल्या सगळ्या भुरग्यांनी थंयसर प्रेझेंट रावपाचें आनी युथ फेस्टिवलाचो आनंद घेवपाचो. Thank you so much. नमस्कार, हांव श्रावणी तिळवे, पालये गांवच्यान. आयज युथ फेस्टिवल 2026 तेचो दुसरो दीस. हांव बाईक thank you म्हणूंक सोदता, आमच्या खातीर इतले बरे प्रोग्राम ऑर्गनायज करता म्हणून. हेन पयलीं अशे बरे प्रोग्राम केन्नाच कोणी करूंक नासले, इवन चिंतूंक सुद्दां नासले आमच्या आमच्या युथां खातीर. मात भाईन आयज प्रोग्राम आमच्या खातीर घडोवन हाडलो आनी आमकां एक चान्स मेळ्ळो, तेका लागून भाईक हांव खूब thank you म्हणूंक सोदता. Thank you. सगळ्यांक हांव गुड मॉर्निंग म्हणटा. आयज हांगर भाईन आमच्या खातीर क्रिकेट टोर्नामेंट ऑर्गनायज केला गर्ल्सां खातीर आनी सांजचो बॉयजां खातीर फुटबॉल टोर्नामेंट ऑर्गनायज केला. सो हांव भाईक thank you म्हणटा की आमच्या भुरग्यां खातीर कितें तरी युथां खातीर तो अशे बरे बरे प्रोग्राम दवरता. तेका लागून आमकां आतां कळटा की कोण कोण बाबा कितली बरी खेळटा, खंयच्या खंयच्या गांवांच्यान येतात. सो सगळें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा बी आनी अशें बरें बी दिसता पळोवपाक की सगळ्या गांवांतली वांगडा येवन अशी सगळी गेमी खेळटा. सो तेका लागून हांव भाईक thank you म्हणटा की आमच्या खातीर युथ फेस्टिवल ऑर्गनायज केला.